एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज आमी सामकी नोटोन थोटोन भायर सरल्या. आयज आमी भोंवपाक वयता आफ्टर अ लॉंग टायम आनी ऑन द स्पॉट प्लॅन. आतां सांजची 3:30 का 3:45 कितें जालें आनी अकस्मात सांगलें म्हाका खंय तरी भोंवपा या म्हणून. आनी म्हाकाय खबर ना खंय तें सारकें. तुमकां तर मागीर कळटलें थंबनेला वयल्यान खंय वयता ती. आतां खंय व्हरता पळोवया. ड्रायव्हराचेर आसा सगळें डिपेंड. ड्रायव्हर आमकां खंय भोंवपाक व्हरता तो. आनी अयांच्या अरे गॉगल लाय मरे ते गॉगल कितें हाडले. तो आवाज म्हाजो अजुनूय सारको जावना. आनी ते जालें वयल्यान परत हांवें सॉफ्ट ड्रिंक पिलें हांव दनपारां. आनी ताका लागून आनी परत ताळो चाळवलो म्हाजो. थंडी चाळवली आनी ताळो पळय आतां आवाज म्हाजो डिफरंट येता सामको. सो फाटल्या दिसांनी आमी शॉपार एक गेल्ली. पयला आसतलो व्लॉग कोणें पळयला तांकां खबर आसतली. फोंडा हांव एक शॉपार गेल्लें आनी दाखयलें कुर्ता बीन बरें बरें आसा म्हणून दाखयल्लें. आनी हे टॉप हांवें थंय घेतला ते मागीर लास्ट हांवें पॅकींग करता दाखोवनाशिल्लें खंयचे ते टॉप घेतलेले ते. सो हे टॉप ते गोल्डन कशें आनी बरें अशें सिल्वर अशें डॉट डॉट आसा. आनी ओन्ली 300 रुपीज ह्या टॉपाक. म्हाका आनी फावट वचपा जाय थंय. आनी केन्ना वयतली हांव फुडल्या म्हयन्या बीन पळोवया. आनी कपडे बीन बरे आसा थंय. आनी फूल कंप्लीट जो लूक आसा तो मागीर दाखयता तुमकां हांव जेन्ना गाडयेंतल्यान देंवतले तेन्ना स्पॉटार पावतली तेन्ना. आतां खंय पावता पळोवया. सद्या तर आतां 5 मिनटां जाल्लीं आसा गाडयेन बसल्यार आमी. पळोवया कसलें कडक पडला सामकें. आनी काल सामको कडकडीत सामको. काल पावस पडटालो आनी आयज वत सामकें कडकडीत. ह्या वतार 2 व्हिलरीन वचप म्हणल्यार उदक ना. आतां पावस कमी जालो. सो असले हे वत आसा पळय हे म्हाज्यान कशेंच घेवपा जायना. असले वताक लागून हांव खंय भायर सरपाक पळयना. वताक भोंवलें न्हू रोखडें म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लम जाता. तकली उसळपा लागता, उलटी मागीर सगळें. आनी सांगत नाका मागीर त्या दिसा जेवण बिवण कांय ना मागीर म्हाका. सो हांव एवॉयड करता. आनी फाटल्या दिसांनी टॅबलेट हाडपाक सांगलेली. मागीर ती फार्मासिस्ट विचारपा लागली कित्याक काय म्हणून. मातशें असो प्रॉब्लम आसा म्हणटकीर ती म्हणपा लागली टॅबलेट्स चड घेवं जायना. आनी हांव घेयनाशिल्लें म्हाज्यान सामकें जायनाशिल्लें म्हणून घेतली मागीर हांवें. आनी ती म्हणपा लागली जर तुका असो प्रॉब्लम बीन आसा जाल्यार तूं तें एवॉयड कर. ऑयली बीन खावपाचें मागीर वताक बीन भोंवपाचें एवॉयड कर. पूण चड करून टॅबलेट घेवं नाका म्हणून. गायज आमी पावली बाणस्तारी पुलार. बोपोई उदक आसा बोपोई. सो गायज ब्लॉग जो आसा एडिट करतालें हांव. आनी एडिटींग चालू आसा म्हाजी मदीं मदीं हांगा सुशेगाद. म्हटल्यार एन्जॉय करतलें म्हणल्यार तेंवूय करपाक मेळना. हेंवूय करचें पडटा म्हाका कित्याक आयज संक ब्लॉग घालपाचो आसा आनी ब्लॉग म्हाजो हें केल्लो ना. सो एडिट करून मागीर तेका थंबनेल बीन सगळें तें आसा काम. आनी संक म्हटल्यार 2 वरां कितें उरलें दिसता. 2 वरां सुद्दां उरोना. आतां सद्या हांवें तो हें करपाक दवरला. थंबनेल चालू आसा करपाचो. आनी जेका खबर ना तेंकां संक म्हाजो ब्लॉग येता सद्दां सांजचो संक घालता हांव ब्लॉग. आनी कोण चॅनलाचेर जर नवी आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात म्हाजें. ते पुला वयल्यान वचपा रे आमी. तो दिश्टी पडटा तो सकल पळय ते वटेन बोटी. पळय मरे आमी पावली प्लेसीर. खंय ती आतां पार्किंगेक लायता गाडी. अयें चल चल या. दोन फूल आणि एक हाफ.
सो गायज आम्ही पावल्या ब्रिज ऑफ ड्रीम्स पळोवपाक सपनोका पूल जो आसा पर्वरी. सो हांगा स्टोरी बरयल्या सपनोका पूल कित्याक लागून केला तो. हे अयंश म्हाका भंय दिसता मरे सकयल पळोवपाक. अयंश म्हाका भंय दिसता. अयंशाक भंय दिसता. हे सकयल पळोवनाका रे म्हाका घोळ येता. भंय दिसता. गायज बरोच हांगा खोल आसा. हे सकयल म्हाज्यान पळोवपा जायना कशें. आनी पूल जो आसा हालता सगळो. अरे पावस येयलो काय कितें रे. लॉक मारला हांगा. पळया गायज ही लास्ट एंडिंग हांगा. आनी हांगा जे आसा लॉक मारला हेजे फुडें आनी वचपा मेळना. आनी फाटल्यान हांगा मातशी एक अशी पॅसेज कशी केल्या पूण थंय वचपाक बंद आसा हांगा लॉक केला. आनी पळया इतलो थंयच्यान एक कितलो खबर ना म्हाका 100 मीटर मे बी इतलो आसा तो. आनी पयल्या सकयल पयल्या मातशी भंय दिसता पळोवपाक. अयांश हे अयांश आवडले रे. आवडलें. सो गायज फाटल्यान पळोवपाक शकता सगळे रान आसा हांगा. आनी सामकें काम कूल. कसलोच आवाज ना. बर्ड सुद्दां ना. बर्डसांचो सुद्दां आवाज येना. मच्छर आते इधर. थोड़ा बहुत लगता है. ये क्यों बंद किया है. ये कुछ अभी बना नहीं, गार्डन बन रहा है. आगे के बाद ओपन होगा. हाँ. तेजे फुडें सुद्दां आनी गार्डन कितें तरी जाता खंय तेका लागून बंद केलें तेणी. ओपन ना ते सद्या तरी. इतलोच हांगा पूल जो आसा इतलोच आसा. आनी जळार येता दिसता सांजचे तेका लागून हांगा दुंगरो घातला. पावस येयला हांगा. पावस दुसतो पावस येयला. आतां वयता आमी तेवटेन. आजा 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 आजा. कसलो भंय दिसता पळय सकयल पळय. सकयल कितले खोल आसते. तेका लागून आमी आतां परत यो यो यो. अयेच यो. आतां भंय दिसना मरे. चल मरे. पळोवपा सारकें कांय ना. येत आसा इतलेंच पूल आनी ते फुडल्यान मातशी ती 5-6 कॅरेक्टर्स आसात ती. अयेश माती वले जाले मार तुगेले. सामान यो गाडी. सो गायज कितले डीप आसा पळया. सकयल डीप आसा. वयतना भंय दिसतालो म्हाका. आतां भंय दिसना. थँक यू. विजीट अगेन. पडशी रे निसर जातली. हांगा यो या. हेजे फुड्यान राव यो. कोण आसा हांगा हो पाद्री हितून. अयेश रावन मरे हांगा.
हेका पळया आनी हेका पळया किंग स्पेस बीन सगळें आसा गाडयो दवरपाक पळोवपाक शकता आनी हांगा कितें तरी आसा खावपाचें पिवपाचें चल सो हें सुद्दां आसा थंय रेस्टॉरंट सो कितें तरी आसा आनी गर्दी आसा म्हणून आमी येयली आनी रावना थंय आनी पावसूय बीन काळोख केला पावसान आनी पळोवपा सारकें व्हडलेशें कांय ना तितलें ते भुरग्यांक बीन मातशें अशें एंटरटेनींग अशें आनी फोटो बीन मातशें फोटोजेनीक प्लेस आसा फोटोजेनीक प्लेस म्हणपाक शकता आनी फुडें कितें तरी तेंगेलें आसा दिसता गार्डन बीन कितें करपाचें तें बंद केलां तेणी भितर वचपाक मेळना आनी फक्त तो पूल पळोवपाचो आनी ते कॅरेक्टर्स थंय फोटो बीन मारपाचे आनी येवपाचे म्युजियम द म्युजियम कॅफे आनी आयस्क्रीम एंड मोर अशें आयस्क्रीम सोदता थंडी जाल्यार ताका आयस्क्रीम जाय खंय आनी हांगा पार्किंग स्पेस खूब आसा हांगा आसा पळय हांगा बीन गाडयो दवरल्या खूब जाणांनी जेन्ना हांगा बीन 2-3 गाडयो दवरपाक मेळटा आमी लायल्या थंय हे पळय हांगा सुद्दां लावपाक मेळटा गाडयो पार्किंगेक आनी टिकेट जी आसा व्हडल्यांक 50 रुपीज पर हेड आनी ल्हान भुरगीं जी आसा बिलो 10 इयर्स तांकां 25 रुपीज सो आमचे टोटल तेणें घेतले फक्त 100 रुपीज घेतले तेणें तो म्हाका विचारपाक लागलो हेका कितलीं वर्सां काय म्हणून सो हांवें म्हणलें 5 वर्सां म्हणून 5 रे हांच्या 4 दिसता कितले आलेली 4 वर्सां सो 4 म्हणटकीर तो 100 दी आसूं म्हणपाक लागलो आनी व्हडलेशें कांय ना इतलेंच तें आनी मॅप मात पळोवचो पडटा मातशें भितर आसा आमकांय सारकें खबर नाशिल्लें आमी मॅप पळोवन येयल्या आनी घरा कडल्यान आमकां अर्दवर कितें लागलें दिसता हांगा येवपाक अर्दवर रे पावणे वर सुमार 1 वर लागतालें 1 वर सुद्दां न्हू मातशी कमी लागली आमकां वरां आनी मातशें आसा बरी प्लेस पळोवपा सारकी आनी लोकल्स म्हाका लोकल्सांनी सगळ्यांनी एक्सप्लोर केलां हें म्हणून ते रिल्स ट्रेंडींग चल्ल्या सद्या इंस्टाचेर सगळें हें चालू आसा सपनोका पूल आनी आतां ट्युरिस्ट आतां कितें जाल्यार इंस्टाग्रामार ते रील वायरल जाले न्हू आतां ट्युरिस्ट पळयतात आनी ते हांगा येतात आतां चडशे आमी जाल्यार आशिल्ल्याक हांगा सगळे ट्युरिस्टूच आशिल्ले लोकल्स कोण ना गोंयचे सगळ्या लोकांनी ते पळोवन रील सुद्दां घालून मेकळे आनी ताका मागीर कोणी तेंचोच कोण तरी तो जेणे विचारले ताका कोण तरी ट्युरिस्ट येयले ताका तो विचारतालो तुमकां हांगा प्लेस कशी कळ्ळी म्हणून मागीर तो म्हणपाक लागलो रील्स अभी लोक डाल रहे ना रील्स तो हमने रील्स देख के हम आए हैं अशें म्हणून सांगलें तेणे तो टायगर हे पळय हें वयर कन्स्ट्रक्शन चालू आसा गायज व्यू पळया गायज इतलो बरो हेंच्या पळया गायज न्हिदलो रोकडोच दनपारां न्हिदो नाशिल्लो तो दोगांय न्हांवली आमी बेगीन गडबडीन टायम जाता म्हणून आतां टीव्ही पळोवपाक बसली आनी म्हाका सीट बेल्ट पळोवपाक पावलो पळया सो गायज आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी